केन्ना पडले केन्ना जाले सगळें काल रातचे 2:30 जाले. आं आमकां आमी न्हिदलेली मागीर उठली पळयत जाल्यार हांगासर वण कोसळ्ळेली प्लास्टीक वणत कुसळ पडलेली. हय हय आं कितें डॅमेज जालें तुमच्या घराक? मातशें क्रॅक्स येयल्या हां भितरल्या सायडींतल्यान. हां खंय पडटा एक्झॅक्टली हे? हें पणजे पडटा, पणजे चर्चीच्या सायडीन. चर्च विवाच्या सायड. चर्च बिल्डींग आसा पळय ते ऑपोजीट पडटा सारकें. हां हे आतां सगळे स्लायड जाला ते हेका वॉला खातीर घातलेलें कितें बरयल्लें तुमी? ना ना कांय ना. सो आतां तुमी कळयतले. हय हय लेटर बिटर करतले आमी. डॅमेजीस म्हणजे क्रॅक येयला घराक न्हू हय तुमच्या? हय फक्त वॉलाक क्रॅक येयला इंटरनल. ओके कितलीं घरां आहा तर हांगासर? एकूच हे तुमचे? हय. तुमचें नांव कितें म्हटलें? प्रज्योत चार्य. प्रज्योत चार्य. ओके तुमी आतां MLA क बी कळयतले? हय हय लेटर करतले आनी सगळ्यांक कळयतले. ओके हांगा व्हडले मेजर डॅमेज ना न्हू? ना फक्त आनी भंय दिसता की आनी पडत म्हणून. हय हय हे सगळे देंवलेले आसा. सारकें. ओके थँक्यू.